काँग्रेसीचे जो स्टेट प्रेसिडेंट हा ताणें थोडे दीस पयलीं म्हणिल्लें की सरकार आमी उडयतले, उडोवपाक विजय सरदेसायाची गरज ना. आतां म्हाका काँग्रेसीचे थोड्या आमदारांनी फोन केला आमी तुजे बरोबर आहा. सो हाजो अर्थ कितें जाता की काँग्रेस पक्ष आतां येदो व्हडलो ओल्डस्ट लँड होल्ड पार्टी ऑफ इंडिया ही सारकी इमॅच्युअर वागता. कित्या खातीर इमॅच्युअर वागता? जे मनीस कावन्सिलर इलेक्ट जावंक शकना तांकां तांणी प्रेसिडेंट केल्ले आनी तांची नकारात्मक भुमिका जी आसा की सगळें कितें तरी ओपोज करप. काँग्रेस इज बिकम अ मिनी आप इन गोवा. हाजे विरोधात जे लोकप्रतिनिधी आहा तांकां हें खपून वचना. ताजे खातीर ते तांणी बंड केला आनी ते भायर सरले. इतलें सगळें जावन म्हाका दिसना की काँग्रेसीन कांय कितें विचार करूंक जाय. आतां काँग्रेसीन पयलीं इंट्रोस्पेक्शन करपाची गरज आहा की सरकार मेजॉरिटी आसून सुद्दां आमी सरकार कित्याक करूंक पावूंक ना आनी आज मेरेन आमी आमच्यान लोक येना, लोक आमच्यान ते भायर कित्याक वता हेजेर विचार करूंक जाय. आनी अजून विचार करूंक ना. म्हाका दिसता ते सिरियस ना. असलो जे प्रेसिडेंट बी हांगा केल्या तांकां घेवन ते खंयच वचूंक शकना. तो सरकार करपाक एक स्ट्रॉंग रोल गोवा फॉरवर्डान खेळ्ळा आनी गोवा फॉरवर्ड फुडें बी तसो स्ट्रॉंग रोल आसता.